मम सर्वयामी एकटाय साल्या भक्ति नाने मोना उतर ते आय को कामका समर्पो पवित्या बलिदाना ये आगयास सुनुत्री एक देवा गीता गाया नाने अर्गा दिव्या ताने केल्या सरुकारा बापूत पवित्र ज्ञाचा एक तरान गड़ला परम संस्कार पाका मी मोल को जाव्या मिता दैवीक सर्गी जेवना या गया स एका स्थाण्या उल्लासुनुत्री एक देवा गीता गया नाने अर्गा दिव्या ताने केल्या सरुकारा बहु पवित्र त्रित्वेच्या परबे दिसा आयची परिस्थिती आयची परिगत देवाक समर्पण तुमचे खातीर तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमी ह्या मिसा वेळार प्रत्येक रितीन मागतांव बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्ताचे म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो आज पवित्र सभा त्रिएक देवाची परब संभ्रमता ह्या त्रिएक देवाचे हजरपण संगतपण आणि विश्वासीपण वळखून घेऊन आता ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताका अर्घां दिवया ताका आराधन आम्ही करया आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन देव म्हणले ते कुटुंब आणि ह्या कुटुंबाक आमची कुटुंबां आम्ही समर्पया आमचे कष्ट पिडा संकष्ट मानसीक उद्वेग दूख सगळें देवाक समर्पण आमची पदकां आमी वळखून घेवया आनी सांगता म्हणया हांव पदकी सर्प दोतोरा देवाक आनी तुमकां बिनिनो म्हजो गुन्या उसरण सांगता मनान चिंतून तोंडा उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध ह्या बसत बगेन सदां समका मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भिनीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनती करा तूं प्रार्थून मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकुळट करो आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावो आमेन सगळ्यांच्या राया
देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन वासना तुझा तर वैभवा पासो आमी तुका वागंटा सोम्या जेजू क्रिस्ता सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता आणि पवित्रत्म्या बराबर अगम परजळान तुझी येत आहे तुम्ही तेगी जण आरंभ आणि अंत नसलेलो आमचो महिमेवंत देव आईच्या दबाजीक परबे दिसा तुमका तेगांक आमच्या त्रियेका देवाक कालतेपणी आम्ही प्रणिपात करता आणि दिनवासी काळजान वाखणता पवित्र आत्म्या उदेशी जेजू तुझ्या पुता सवे तुझी आपणायलेली भुरगीं तुवें आमकां केल्याय हे अमोलीक देणे ह्या संसारांत विश्वासीपणान सांबाळल्या उपरांत सरकार तुमचे महिमेवन जिणयेची वांटेली जावंक आनी सस्नाक तुमकां वाखणूंक आमकां पावय आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन पहिलें वासप द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वासप मोयजेन लोकां लागीं उलोवन म्हळें देवान पृथ्वेचेर मनशाक रचलेल्या दिसांतावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदीं संपलेल्या पुर्वेल्या काळाची सोदना कर आकाशाची शेकानशेक सोदना कर आनी विसार इतलें व्हडलें घडीत हाचे आदीं केदनापणी घडिल्लें आसा खंयच्याय काळार असलीं उतरां कोणेंय आयकल्लीं आसात खंयच्या लोकान देवान उज्या मदीं जावन उलयल्लो तो ताळो तुमी आयकलो तसो आयकला आनी तो वांचून उरला खंयच्या देवान परिक्षा खुणां अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्रा मदें काडून आपणाचें करून घेवंक धैर्य घेतलां पूण हे सगळें सर्वेस्पोर तुमच्या देवान तुमचे पसत इजिप्तान केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां देखून तुमी आज उडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत खंसया सर्वेस्पोर सावन आसा देव जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना आज हांव तुमकां दितां ते कायदे आनी उपादेस पाळा आनी तुमकां आनी तुमचे संततीक बरेपण लाभतलें आनी सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात देवाचें उतार हें देवाचें वडोपकार
देवान आपले दायस करन वेसल्या ती करेस बागी जे बजे देवान आपले दायस करन वेसला ती करेस बागी सर्वेस्पराचे उतर करेंस करे सगले ताचे कर्तवा विश्वासी पणाची न्याय नितिसो सर्वेस्पर मोग करता ताचा विश्वासी मोगान संसार सगलो बरला Jeevajeng Devan aple dais kan vinsla ti karis bagi Sarves poran aple avutra molab rahasla aple tonda chasvasa antrala chi rasna tane kelya आपल्या एका सूत्रां ताणे सगले रहसला आणि आपल्या फर्मणां सगले उभे केला जे परजेक देवान आपले दायस कन वेसला ती करेस बागे जे देवान आपले दायस कन वेसला ती करीस बागी दुसरे वसाप सा पावलून रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले बाबा भयणीनो जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाचीं भुरगीं कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियांबरीत जिवनाक तुमकां वर्ण पावयना बागार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणचे बापा म्हणून आमी उलो मारीशें करता देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुस्वात दिता आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय तितलेंच न्हय क्रिस्त सवें देवाच्या दायजाचे सवारीसदारी आमी कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचेय आमी वांटेली जावंक पावतल्या देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्रत्म्या सोम्या तुस सर्गी बापासो आयलोय दाखो तू मोक्तासो सोम्या तुस जीवी दिवसो सर्वांक स्पिरितान बसो जय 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 दुनिया देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्रत्म्या सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माते वापरमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या एक राशीस गलिलेयाक गेले आनी जेजून तांकां मेळूंक सांगल्ल्या दोंगरार येवन पावले जेजूक पळयतास शिसांनी
ताका नमस्कार केलो। तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यान वसूंक नातुल्लो। जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वसा आनी समेस पर्जांचे शिस्त करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया। आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया। आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा। सोमयाचे शुभ वर्तमान वाकनी तुका क्रिस्ता। जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, सांदी सीम त्रिंदादीच्या परबेच्या लितुर्जीच्या वांजेलांत सुमी जेजू क्रिस्त स्वर्ग प्रवेशांच्या पयले सांक दिल्ल्या निमाण्या आदेशा विशांत उपादेशा विशांत आमी आत्तां आयकलें। जेजू नुशेसांक सांगलें, वसा प्रजांचे शिस्त करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया। शिस्तांनी हो आदेश विश्वासपणान सांबाळ्ळो, देखून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नांवी आमकां पवित्र स्नान लाभलां, आमकां क्रिस्तांव जावन वोलायलां। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याच्या नांवान आमकां क्रिस्मसो संस्कार सक्रामेंत लाभता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमची पातकां बोगसातात। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी पिडेस्तांची मागणी करतात। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी दियोकनाक वोट दितात। बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी याजकाक दिक्षा लाभता। बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी बिस्पाक कॉन्सक्रार करतात। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमी येवकरचो संस्कार संभ्रमता। बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमी कुर्सा करू काडटांव। बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी रेस्पेरा दिसा होरेत व्हंकलेचे आशिर्वाद जाता, तांकां सांगता येवंक। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमी आमची दिसपडती मागणी अरम करतांव, अखेर करतांव। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो हो एक मिस्तेर। हो मिस्तेर बावार्थान आमी पात्योंच्या प्रमाणे एक देव आसा, त्या देवा संगी तेग व्यक्ती तेग जण आसात, त्या तेगाय व्यक्ती थंय त्या तेगाय जाणा थंय देवपण आसा। आनी ते तेग जण ते तेग व्यक्ती जावन आसात देव बाप, देव पोत आनी देव पवित्र आत्मो। देव बाप, देव पोत, देव पवित्र आत्मो हे आमच्या भावार्थाच्या सताचे मूळ, सताचे उगम। आनी ह्या त्री एक देवान हो संसार रचला आनी आमकां सर्वांक अस्तित्वाक हाडला। एक परकी मनीस तुका येवन जर तर कितेंय विचारता तर सामान्य जावन दोन सवालां विचारता, एक तूं कोण आनी एक
तूं कितें करताय, तूं कोण म्हणून आनी एकल्यान म्हजे लागीं विचारल्यार हांवें सामान्य जावन सांगचें म्हजें नांव हांव मेल्वेन. उपरांत म्हजी वडिलांची वळख, तांचें नांव, तांचो गांव, म्हजो गांव आनी उपरांत अशे संबंद वाडोवन वता. तूं कोण म्हणल्या सवालाक, तूं कितें करताय म्हणल्या सवालाक हांव जवाब दिवंक पुरो, भविश्यांत तुमी जवाब दिवंक दितात. हांव काम करतां, हांव शिकतां, हांव खेळटां, हांव ऑफिसांत आसा, हांव निवृत्त जालां, हांव रिटायर्ड जालां, अशें हांव कितें करतां म्हणल्याक ती एक पट्टी मस्त लांब आसा. हिंस दोन सवालां जर तर आमी देवाक विचारल्यार, देवा तूं कोण आनी देवा तूं कितें करताय म्हूण विचारल्यार, पयल्यांच्या सवालाक देवा तूं कोण ह्या सवालाक देवाची जवाब आमकां मेळटा. हांव जावन आसा देव बाप, देव पोत आनी देव पवित्र आत्मो. म्हजें नांव देव बाप, देव पोत आनी देव पवित्र आत्मो. आनी तूं कितें करताय देवा म्हणून सांगल्यार देव सांगतलो हांव तुमचो मोग करतां. मोगान हांवें हो संसार रचला, मोगान हांवें तुमकां रचलां, त्या मोगा वरवीं म्हजी काकुळत, म्हजी दया हांव दाखयतां. आनी ही दया, ही काकुळत देवाची आमकां समी मनीस जावन येताना, समी जेजू क्रिस्त देवा सोपूत कुर्सार मरताना, समी जेजू क्रिस्त मरण पुनर्जीवन जाल्ल्या घडितांत देव कितें करता म्हणून आमकां व्यक्त करता. परमत्रित्वेच्या फेस्ता दिसा वा त्रियेक देवाच्या फेस्ता दिसा देव कोण म्हणलो तो मिस्तेर नियाळतांव. देव कोण तें त्या सताक आमी चड गमन दितांव, चड प्रामुख्यता दितांव. आनी हेर दिसांनी, हेर फेस्ता परबेच्या दिसांनी देव आमच्या जिवितांत कितें करता म्हणल्याक त्या सताक चड गमान दिवन देवाक आमी अर्गां दितांव. देव कोण म्हूण देवानंच पवित्र पुस्तकांत आमकां उगडापें केलां. सुम्या जेजू मरिफात तशेंच पवित्र आत्म्या मरिफात. सुम्या जेजून उगडापें केलां, पवित्र आत्म्यान उगडापें केलां. सांगात आस पवित्र पुस्तकान आमकां कितलेंय उगडापें केल्यार तें उगडापण आमकां देवाचो मिस्तेर देव त्रियेक म्हणून तें समजूंक असाध्य. सांत आगोस्तिनान त्रियेक देवा विशांत, द मिस्ट्री ऑफ होली ट्रिनिटी हाच्या विशांत 15 बूक बरयले. 15 बूक बरयल्या उपरांत सांत आगोस्तीन कालतेपणान म्हणालो देवा म्हाका त्रियेक देव हे हो मिस्तेर हांव समजूंक सकाना. थोडे सांत हे हो मिस्तेर एक सामान्य रितीन समजोवच्या खातीर थोडे एनालॉजीस म्हळ्यार सादृश्यकरण आनी अनुरूपकरण उपयोग करतात. म्हळ्यार संवसाराचे ल्हान ल्हान संगती उपयोग करून एक दाखलो घेवन देव ह्या त्रियेक देव कोण म्हूण सांगूंक ह्या विवर दिवंक. सांत सिरील सांतिसीम त्रिंदाद सुर्या परी म्हणटा. सुर्य, सुर्याचो परजळ आनी सुर्या थंय एक दाव ऊब आसा. हो सुर्य देव बाप, ह्या सुर्यातावन येवचो तो परजळ, तो उजवाड समी जेजू क्रिस्त आनी त्या सुर्या थंय आसची ती ऊब, ती दाव देव पवित्र आत्मो म्हणटा. सांजुवांव वियांनी सांतिसीम त्रिंदाद पेटच्या ह्या जळच्या एका वाती परी म्हणटा.
जैच्या वातींत थंय तो उजो आसा, तो त्या उज्याक आकार आसा, त्या उज्याक एक रंग आसा. तर तो जळचो उजो देव थंय आसचो तो रंग सुमी जेजू ख्रिस्त आनी तो आकार पवित्रत्मो म्हणटा. आनी हो सान जुवांव वियान न्ही आनी एक धकलो देवन गुलोब असो धकलो देवन म्हणटा. गुलोबाक एक रंग आसा, गुलोबा थंय परमळ आसा आनी गुलोबाक एक आकार आसा. सांतिसीम त्रिंदाद गुलोब आसल्या बरी म्हळ्यार रंग जावन आसा देव बाप, फोर्मोळ जावन आसा समी जेजू ख्रिस्त आनी तो ते आकार गुलोबाक आसचें ते सोबीत आकार पवित्र आत्मो म्हणटा. आमी खंयचेय कसलीय दखले कसलेय उदाहरण घेतल्यार आमकां हो मिस्तेर संपूर्ण जावन परिपूर्ण जावन समजूंक आमी शकना. आमकां समजूंक जायना असाध्य, पूण ह्या त्रियेक देवाक ह्या सांतिसीम त्रिंदादीक आमी देव म्हणून आपयता. आमी त्याच देवाची भुरगीं म्हणून वळखून घेता आनी आमी देवाची भुरगीं. देव जावन आसा आमचो बाप, तो जावन आसा अब्बा बापा म्हूण सांगूंक तोच पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत प्रेरण दिता म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत सापावलून रोमागारांक बरयल्ल्यांत आमी आयकलें. आनी पयल्या वचपांत मोयसे लोकांक सांगतना देवान आमच्या जिवितांत मस्त व्हडलीं विजमितां महत्कार्यां केल्यांत आनी तो एकच देव सरगार जावन दी या सकला पृथ्वीन जावन दी या खंयच्याय ताच्या भायर आनी एकलो देव ना म्हणटा. देव एकलोच आनी आयच्या किर्तनांत गायन करन आमी म्हळें देव आमचेर नदर घालता, देव आमकां मरणांतली निवारता, देव आमचेर ढाल घालता, देव आमकां आदार दिता. तर ह्या सांतिसीम त्रिंदादीचेर ह्या त्रियेक देवाचेर आमी विश्वास दवरया. आमचेर पडून दी ताची दया, संवसारार पडून दी ताची दया, पिडेस्तांचेर कुटुंबांचेर सदांच पडून दी ताची दया आनी लाबोवन दी ताची काकुळत. प्रत्येक जावन ह्या संवसारांत ह्या दिसांनी बरोसो सांडल्ल्यांचेर ताचे आशिर्वाद पडून दी. देव कितें म्हूण सांगल्यार आमी देव मोग म्हणटा आनी देव मोग जें कितें आमी वळखता तस देव मोग, देव परम पवित्र त्रित्व द होली ट्रिनिटी. भावार्थाची उच्चारणी आमी करया. सत्मंता देवाक सर्वपदवीधरा बापा, सर्गांनी पृथ्वीचार असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे इकलास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्रत्म्या गर्भे समलो आमकां अमृता जन्मलो. पांच फुलां ता खाल ताणें कस सुसलें, ताका कुर्सा झरलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे सामेल्यान तो जिवन जालो, सर्गा सरलो, सर्वपदवीधरा देव बापाच्या उजव्या बसला. थंय थांब जिवे आनी मिल्ल्यांची मनशी बऱ्यो करूंक येतलो. सत्मंता पवित्रत्म्या कथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पतकांचे भक्षणे कुडीचे जीवन पावण सस्नचे जिवी आमेन. त्रियेक देव आमचे संगी आसा, ताचे संगतपण सदांच आसा म्हणून पत येवन आमची सर्व मागणी भक्तीन ताका समर्पया. तुमची जवाब त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. सर्वपदवीधर बापा, तूं एकलोच देव तरी तुजे थंय आसच्या ते गाजनाची वळख पावते प्रमाणे तुजे परचेक दिवंक पवी सभेच्या मुखेल्यांनी वावरिशें तांकां तुजें प्रेरण दी म्हणून मागता. त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. सर राजकी मुखेल्यांनी तांचे थापेन आसच्या लोकांक पावते प्रमाणे सेवा दिवंक
तांच्या काळजा मनांत निस्वार्थी मोग उपसय म्हणून मागता हांव. त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. कोरोना पिडे वरवीं आनी स रितीच्या कश्टांक ओळख सरल्या आमच्या भाव भयणीक तुज्या मोगान सांबाळ. तांच्या कश्टान तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टांचो ताणी नियाळ कर्न बुजोवन सोडूंक तांकां पवित्रत्मेचें प्रेरण लाभय म्हणून मागता हांव. त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. परगवान तशेंच पयशिल्ल्या गांवांत वावर करच्या आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक तुजो संगतपण दी. धैरान आनी विश्वासीपणान तांची जिणी जियोंक तुजी कृपा आमी मागता हांव. त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. भुरग्यांच्या वडिलांक आनी तशेंच युवाजनांच्या प्रायवंताच्या कंत दुखांत आनी आकांत खावचेनेंत तुजो आदार आनी लाभय म्हणून मागता हांव. त्रियेक देवा आमचे मागणे आयक. मौनपणान आमची सर्व मागणी देवाक आमी समर्पया. आमचें भें, आमची भिरांत, आमची पिडा सर्व कुटुंबाच्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमच्या वडिलां पासत प्रायवंता पासत हे घडये प्रत्येक रितीन मागया. सर्वस्परा देवा तूं एक देव तशेंच त्री एक देव हें आमी पातयेता. सांतिस्वीम त्रिंदाद जावन तूं आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय, आमकां राखताय. आनी हे घडये आमी केल्ली ती मागणी मानून घे. त्या मागण्याक तूं खान दी. आमकां हर एकल्यांक सर्विज्ञांतलें आपायांतलें राख. हो संसार तूं राख हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. ओपन गे बापा वंडो गो वांसो वाईन दाका फोडलांसो फोडलांच्या वावरांसो गुरतांच्या मोगासो. ओपन गे बापा मोकळजासो सर्वेस्पोर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका हो उंडो गोवासो. मनशाच्या वावरान केलो प्रितू मेन दिलो अत्मीक पोषण जातलो. ओपन गे बापा उंडो गोवासो वायदाका फोडलासो फोडलांच्या वावरासो गुरतांच्या मोगासो. ओपन गे बापा मोकळजासो ओपन गे बापा हुंडो गोवांसो वायदाका फोडलासो फोडलांच्या वावरासो गुरतांच्या मोगासो. ओपन गे बापा मोकळजासो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी अके पवी सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उसारून तुका भेटयता हांव ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर. आनी तांचे वरवीं आमी तुका सदां वपलेलें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजाबो बारुया. आमी ती सर्वेस्परा ते उबारता हा सर्वेस्परा कामच्या देवाक दीन वासुया. वय अशामी करूंक फावो हो सर्वेस्परा पवित्र बापा
सरपदवेदारा आणि सासनाचा देवा सर्व काळी आणि सर्वतई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझ्या एकल्यास पुता आणि पवित्रत्म्या बराबर तू एकच देव एकलोस सर्वेस्पर पूण तुम्ही एकच देव आसता एकच जण न्हय बागार एकास देव सैमाचे तेग जण तुवे उगडाप करून दाखयलो हो तुझे महिमे सुगुट आम्ही तीर भावार्थान सत म्हणता आणि तुझ्या पुताची तशीच पवित्रत्म्याची तीस अंतर नसलेली महिमा कालतेपणी वळखता खऱ्या आणि सासनाच्या देवा एकल्या जणाचो विशेष गुण आणि ते गायचे एकच सैम आणि समसारखी महिमा वंदून तुका आम्ही प्रणिपात करता हिस महिमा वाकणून देवदूत आणि सर्गींचे दळबार एकाच ताळ्यान तुझे कीर्तन निरंतरी गायतात पोवीत पोवीत पोवी दळबारां सो सर्वेस परतो सर्गानी संसार बोरला तुझा वै बाबा ओन सर्गी तुकाच ओन सर्गी तुकाच सर्वेस्पराचे नावे ये ताताकाच बापा करोस तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार तसो गुट परगटुया सुम्या जेजू तुझे मर आमी समरमता तुझे पुन जीवन पोन आमी परगटा तुझा येण्या सुम्या जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता
आनी हो जिबीत सोवंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी कल्तिकायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र विसो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बघेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणसो बरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकूळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मरण पवल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मोळ पळयंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगेवन झुजे तिसपती भगेवंत धर्म दुता आशिस सांत फ्रांसीस सांत क्लारा सांत पाद्रे पियो सांत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तियास जेजू वरवीं तियास जेजू सांगता तियास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणांत सर्पदवेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन त्री एक देवाक एका देवाक अब्बा बापा म्हणून सम्यान शिकयलेले मागणें आमी भक्तीपणान म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्यान तुजे नाम पवीस जावं तुजे राज समकाय येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास समकदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेन पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशानांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सस्नच्या सस्नाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सुवय आसूं तुमचे सुवय आसूं एकामेका आमी शांती देवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे ही देवाची शेळी संसाराची आमची पाप काढता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या त्रास म्हाका भलायकी मेळटली दुखा सेवच्या काळीसे अत्रेकता
मोगार सोम्या जेजुराया येतु मोजां कळसंदन्या दादोस करमोन येन्यां तुजा स्वाग स्वाग जेसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादे किस्ता प्रीत मोगाचा रावतु काळजान मोजा स्वाग स्वाग जेसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादे किस्ता प्रीत मोगाचा रावतो काळजान मोजा उंडिया रूपा तू कस माका दीता मुझे आत्मी कंटो जाता कुर्पे जीवी तू लाभता मुझी जीने नंदन करता स्वाग स्वाग जेसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादे कृष्णा प्रीत मोगाचा रावतु काळजान मोजा सोम्या आवे जाऊचा तुझे बरी आत्मी घटाय माका तुंदी साचात मोगा बरी चिने लाभय माका कृपा दिने स्वाग स्वाग जेसु सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादे किस्ता पीत मोगाचा रावतो काळजान मोजा प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां धदोशी केल्या आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां भरल्या ह्या सर्गींच्या पोशणेचे घटायेन जेजुसवे पवित्रत्म्या वरवी सगळे आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी करण्यांनी तुमकां ते कांय जाणांक आमी महिमा दिवंक फावो हे देणे आमकां फावो कर आमच्या सोम्या जेजूचे नावे आमेन सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवीधर देव तुमका वायटा विघ्नांतली निवारो आणि तुमचे जीवित सगळ्या बऱ्या देण्यांनी बरो आमेन सरना तसलो आनंद तुमका फावो जावच्याक तुमची काळजा आपल्या उतराक तो आयती करू आमेन कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलूंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावूंक तुमकां फावो जाव आमेन आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदा आसो आमेन वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडोपकार परम पवित्र त्रित्व आमच्या कर्नाटका कापुचीन फ्रांत्यासो शरोती वा पात्रोनो तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद सांतेसीम त्रिनिदादीच्या परबेचे बागी फेस्त ताचे आशिर्वाद मागता देव तुमकां तुमच्या कुटुंबाक कुटुंबाच्या सद्यांक सर्विघ्नांतले अपायांतले राखून दी म्हणले आमचे मागणे टू यू ऑल वी विश यू अ ब्लेसड फीस्ट ऑफ द होली ट्रिनिटी गॉड ब्लेस यू ऑल क्रिस्ता संगी सुमको या संसारान बोरी कबा परगट्या सलोका प्रीति शांति जियया सामाजा उत्रा करने साक्ष दिव्या क्रिस्राया
भयणी बरी एकवटान एकवटम जावची येव्या एकवटम जावची येया आमच्या कुटुंबांत आमचे भोंवती क्रिस्ताचे राज प्रगट्या क्रिस्ताचे राज प्रगट्या मोगा सेवे स्वार्थावीन जीवन आमचे जियेया जीवन आमचे जियेव्या अनवरणी समस्यानी सोम्याचेर मात पुरवोश्या सोम्याचेर मात पुरवोश्या क्रिस्ता संगी सुमकोया संसारान बरी खबर परगट्या सुरलोका प्रीती शांती जियेया समाजा उत्रान करने साक्ष दिव्या क्रिस्राया मोगाळ पुत्रा सोवे आमका मरे आशीर्वादी आमका